बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. उत्पत्ती ग्रंथांतले वसाप 30 नंबर. आपल्यास अब्राम आणि लोट आपल्या सगळे धन निर्वे घेऊन अब्राम आपले बायले सवे इजिप्तात नेगेबा गेलो आणि लोटी ताचे सवे गेलो. अब्राम भोव ग्रेस्त आसलो. ताचे लागीं जानवरां, रुपे आणि भांगार आसले. नेगेबांतलो बाई सरून जाग्याक पैन करीत बेतेलाचे वाटेन तो गेलो. बेतेल आणि आई मध्ये ताणे आदीन तंब मारुल्लो ते सुवातेक पावलो. तेच सुवातेर ताणे आदी एक वेदी बांदली. थंय ताणे देवाचे नाव उलो मारलो. अब्रामा संगे आयिल्ल्या लोटाकी बकरे, गोरवां आणि तंबू आसले. पूण तांकां दोगांकी सांगाता जियोंक तो गांव पावनातलो, कित्याक तांची आस्त बदीक भोव चड आसली आनी तांकां सांगाता रावंक साध्य जालें ना. अब्रामाच्या आनी लोटाच्या गोवळ्यामध्ये झगडीं जावंक सुरू जाली. त्या कालार कानानगारा आनी पेरिजीत त्या गांवांत वस्ती करताले. अब्रामान लोटाक म्हळें, मुजे आनी तुजे मदें वा मुज्या आनी तुज्या गोवळ्या मदें झगडीं जावंक नजो, कित्याक आमी भाभाव. सगळो प्रदेश तुजे मुखार आसा न्ही. तूं मुजे तावन वेगळो सर आनी दाव्याक वेताय जाल्यार हांव उजव्याक वेतां. तूं उजव्याक वेताय जाल्यार हांव दाव्याक वेतां. लोटान आपली दिश्ट गुंडायली आनी जॉर्दान न्हंयचे भोंवतणी भरपूर उदक आसलेली भूंय ताका दिसली. सर्वेस्परान सोदोम आनी गोमोरा नास करचे आदीं जो वर पर्यंत विस्तारलेले तो जागो सर्वेस्पराच्या उद्याना बरी इजिप्ताच्या देशा परी आसलो. देखून लोटान जॉर्दान न्हंयचे भोंवतणीचे फालके विंचले आनी तो उदेंती वाटेक गेलो. अशें ते एकामेकांतावन वेगळे सरले. अब्रामान कानान देशांत वस्ती केली आनी लोटान फालक्याच्या शहरांनी वस्ती केली आनी सदोमा पर्यंत आपले तंबू घाल्ले. पूण सदोमाचो लोक खोटो आसलो आनी सर्वेस्परा विरोध व्हड पथकां ताणें केली. अब्राहमाक देवाची बसवणी. अब्रामातावन लोट वेगळो सरला उपरांत सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें, तूं आसाय त्या जाग्यातावन उत्तरेक आनी दक्षिणेक, उदेंतीक आनी अस्तंतेक तुजी दिश्ट घाल. तूं पळयताय तो सगळो देश हांव तुका आनी तुजे संततीक सस्नाक दितलो. धरणीची धूळ परी हांव तुजें संतत करतलो. जर कोण एकलो धरणीचे धुळीचे कण मेजूंक शकत तर तुजी संतत मेजूंक तो शकतलो. उठ आनी हो देश लांबायेक आनी रुंदायेक भोंवून पळय, कित्याक हो देश हांव तुका दितलो. उपरांत अब्राम आपले तंब घेवन हेब्रोनांत मामरेच्या पवित्र रुखा लागीं वस्ती करूंक गेलो. थंय सर्वेस्पराक ताणें एक वेदी बांदली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार.